संतोषान उल्हासान सौम्या तुझे समोर आयल्या बलिदान कलत्या काळजान धन्या तुका भेटयता पवित्र स्नानांत आमकां नवे रसन केला सभेत आमकां नवे मेसाव दिला तुझ्या उपकारांक घरगां पाटयता तुझी दया आमचे देवो म्हूण मागता उतराय कोकत्रेकता जेवणां तुज्या आमी भाग घेता संतोषान उल्हासान सौम्या तुझे समोर आयल्या बलिदान खालत्या काळजान धन्या तुका भेटयता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमो आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज माय पवित्र सभा मोरयेचे स्वर्गरोहण ह्या आसुसांव फेस्त भोव संभ्रमान आचरण करता. मोरी आपल्या जिवितांत कुडी आनी आत्म्या समेत सरकार तिका देवदूतांनी व्हरून व्हेलें. तिची कूड ह्या मातयेंत कुसोवंक देवान खंडीत सोडूंक ना, कित्याक ती कुडीन आत्म्यान आनी मनांत नितळ जावन आसली. आनी आज आमकां एक आपोवणें देव दिता. तें जावन आसा आमच्या जिवितांत मोरयेची देख घेवन आमी जियोंक. आनी आज आमी आमच्या राष्ट्रा खातीर, भारता खातीर मागोवंक आसा. आज आमी आमच्या देशाचो सुडकेचो दीस आचरण करता, स्वातंत्र्योत्सव. आमी आज पातकाच्या गुलामपणांत हांवन बंदडेत हांवन सुडका सोडून मोरये बरी आमी नितळ निर्मळ जिणे जियोंक आनी तशेंच एक दीस मोरये संगी सरकार सूख भोगोवंक प्रत्येक तरान ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी सर्वां देवाची कृपा मागून घेवया. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र रितींत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. आमी सर्व सांगता म्हणया, हांव पातकी सर्पद्वेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो सगळ्या उसारून सांगता, मनांत चिंतून तोंडात उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भाग्यवंत सदांच ओंकार मोरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकुलत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
सोम्या Krista kakutke, Krista kakutke, Somya kakutke, Somya kakutke. महिमा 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 देवा कुसकी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी सर्वेस्परा देवा सगीच्या राया सर्ववेदा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वागणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्रा सोमिया देवा देवाची शेळी तू संसाराची पाप काढताय आमची काबूत कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञ सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन आमेन. प्रार्थूया. सर्व राष्ट्रांच्या दुनिया आमच्या मुखाळ बापा ज्या दिसा तुवें ओंकार मरिये कुडी आत्मे सहित सर्गींचे महिमेक उबारून वेले त्याच दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्रताय जोडूंक पावलो. ही एक तुज्या जाणवेची आनी मोगाची वडखुणा म्हूण आमी दिनवासी काळजान वळखून घेता. आमचे सर्गींचे मायेच्या आसऱ्या खाल भारत मातेची समेस्त बरकी सर्व वायटांतली सुटून आत्म्याची स्वतंत्रकाय सोडून आनी सरकार सुखेस्त जिविताची बरती भोगोवंक फावो. आमच्या सुम्या तुज्या पुताचे सो क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. उगडापण पुस्तकांतले वाचप. तेदवा सर्गी देवाचें मंदीर उक्तें जालें आनी ताच्या सोल्ल्याची पेट तांतूं आसलेली दिश्टी पडली. तेदवा अंतराळी एक व्हड खुणा दिश्टी पडली. एक स्त्री सुर्यो न्हेसलेली तिच्या पांयांतळा चंद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नखेत्रांचो मुकुट. तेदवा अंतराळी आनी एक खुणा दिश्टी पडली. एक महासर्प उज्या बरी तांबडो ताका 7 तकल्यो आनी 10 शिंगां. ताचे हर एक तकलेर एक मुकुट. आपले शिमटेन अंतराळा वयल्या नखेत्रांचो 3/1 वांटो ताणें मारून जडोवन भुमीचेर घालो. उपरांत प्रसूत जावंक तयार जाल्ले स्त्रिये हुजीर तो उबो रावलो. तिचें भुरगें भुंय पडलेल्या क्षण ताका ग्रासूंक म्हूण तो तयार जाल्लो.
स्त्रियेन एक चरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. होच्च तो लोंकडाचे बेतकाटेन सर्व राष्ट्रां वयर राजवटकी चलोवंक नेमलेलो. पूण जल्माल्ल्या त्या भुरग्याक देवा आनी ताच्या सिंहासना हुजीर तक्षण उखलून व्हेलो. ती स्त्री अरण्याक पळून धांवली. तेदवा सर्गार व्हड एक ताळो हांवें आयकलो. आतां जाल्यार तारण आयलें. देवाची पदवी आनी राजवटकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार स्थापीत जालो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. तुझ्या उजव्याक बसून आसाराणी. तुझ्या स्त्री परिवारान राजकुमारणी आसा. ओफिरच्या भांगारान नेटोवन तुझ्या उजव्याक बसून आसा तीस पाटाची राणी. ओफिरच्या भांगारान नेटोवन तुझ्या उजव्याक बसून आसाराणी. ऐक धुवे आनी हांव सांगता ते चिंतून पळय. तुजो खाशालो आनी माय बापाचें घर तूं विसर. राय तुजे सुरूपायेक भुलतलो. तुजो पती तो ताची सेवा कर. ओफिरच्या भांगारान नेटोवन तुझ्या उजव्याक बसून आसाराणी. ओफिरच्या भांगारान नेटोवन तुझ्या उजव्याक बसून आसाराणी. सांत पावलून कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, आतां निजाय की क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवन तुटयला. मरण पावलेल्यांक मेल्ल्यांतली उठयतले म्हूण तो जामिनी जाला. कित्याक एक मनशा वरवीं मरण आयलें, तशेंच एक मनशा वरवीं मेल्ल्यांचें पुनर्जिवनपणी येता. जशें आदाम थंय सुमेस्त मरतात, तशें क्रिस्ता थंय सुमेस्तांक जिवंत उठयतले. पूण हर एकल्यांक ताचे ताचे सर्ते प्रकार. सकलांची जामिनी कसो पयले क्रिस्ताक, उपरांत क्रिस्ताच्या येण्या वेळार क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या सुमेस्तांक. उपरांत येतलो अंत, जेदवा सर्व राजवटकी, अधिकार आनी पदवी तो नास करतलो आनी देवा बापाक आपले राज ओपून दितलो. कित्याक देवान ताच्या वैरींक पांयांतळां घालीसर क्रिस्तान राजवटकी चलोवची गरज. आनी निमाणें पाडाव जातलो तो वैरी मरणंच. कित्याक सर्व वस्तू देवान ताच्या पांयांतळां घाल्यात म्हणटा पवित्र पुस्तक. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Pagi di awar mori
वेचून काढलेली जाऊन ती आवय सर्वांची हालेलुया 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 हालेलुया. Lord, bless my heart and lift that I may worthy lift up in your gospel. सर्वच पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सा लोका परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या. त्या दिसांनी मोरी उठून दोंगराळ प्रदेशांत असलेल्या जुदाच्या एका शाराक दावांदावी गेली. थंय जाकारीच्या घरांत भितर सर एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. मोरयेचो नामान एलिझाबेथीन आयकल्लोस तिचे कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्रात्म्यान भरून व्हड्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याचे मातेन म्हजे बेटेक येवचें हें भाग खंय तावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानांत पडलोलोस. म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो सर्व संगती घडोवन येतेल्यो म्हूण सत मानिल्ली तूं कितली बागी. तवळ मरी म्हणा लागली, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराची वडवी खाता. म्हजो जीव देवा म्हज्या तारोकाती संतोशान उडता. कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दयेन दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडां सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत भाग्यवंताचें नांव. दाखयता तो काकुळत आपणाक भियेतेल्यांचेर संतते जावन संतते पर्यंत. आपल्या बावळ्यान ताणें बळ दाखयलां. आपल्या काळजांत व्हडपण चिंतेल्या हंकार्यांक ताणें दुस्पटायल्यात. पदवेदारांक उंचा सनां तावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यात. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हात्यांनी पाटी धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदांकाल. मोरी सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगाता रावली. उपरांत आपल्या घरा ती फाटीं गेली. देवाचें उतर है वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो, भयणीनो आनी भुरग्यानो, एक दीस एक भुरगें येवन आपल्या बापाय लागीं विचारता, तूं हांगा तावन कितल्या पयस पळोवंक शकताय? ताका बापूय जाप दिवन म्हणटा, हांव हांगा तावन एक या 2 किलोमिटर पयस पळोवंक शकता. ताच्या उपरांत बापूय मुंदारून म्हणटा, पूण वातावरण नितळ आसल्यार हांव टॅरेसार गेल्यार खंडिसावन 4-5 किलोमिटर या एक हळ्ळी आमचे तावन पयस आसची ती हळ्ळी हांव पळोवंक शकता म्हणटा. उपरांत बापूय आपल्या धुवेक विचारता, तूं हांगा तावन कितले पयस पळोवंक शकताय? आनी ती धाकटुली धूव भोव मुग्धपणान म्हणटा, काळक्या अंधकाराच्या त्या राती आकाश नितळ आसल्यार हांव आकाशांतली नखेत्रां पळोवंक शकता म्हणटा. मोगाच्यानो, काळीज नितळ आसल्यार आमी देवाकी पळोवंक शकता. आनी होच संदेश मोरी आमकां आज दिता.
मोगाच्यानो मोरयेचें स्वर्गारोहण आमकां एक आपोवणें दिता आमच्या जिवितांत आमी नितळ मनान नितळ काळजान एक नितळ जिवीत जियोंक आनी मोरयेचें स्वर्गारोहण आमी उंच सोपणेवंक उंच विश्वासान बरोवंक आनी बरवशाच्या जिवितांत सतमनून देवाक सतमनून जियोंक आमकां सापोवणें दिता. मोगाच्यानो आमी जाणाव आज मोरयेचें स्वर्गारोहण आमी आचरण करता. मोरी जेजूच्या स्वर्गारोहणांत भागीदार जाता मात्र न्ही, आपणाकच एक जागो सर्गार ती आपणयता आनी कुडी आत्म्या समेत सर्गार सोडून वेता. आयच्या अंजलांत आमी आयकलें एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बरोवन मोरयेक स्त्रियां भितर तूं सदैव म्हणून आपयता. ह्या एक वाक्याचेर आमी थोडो वेळ नियाळ करूंक प्रयत्न करया. आमी पवित्र पुस्तकाची पानां परतिल्यार आमकां कळटा की सगळ्या बायबलांत केवल 3 व्यक्तींक सदैव म्हणून आपयलां आनी ही 3 व्यक्ती स्त्रियो जावन आसात. पयल्यान पयलें आमी पळयत हांव पोरण्या सोल्यांत न्यायकर्तांचे ग्रंथ तंतू अध्याय 5 आनी वाक्य 24 24 हांगा घडलें जाल्यार कितें? इस्रायल जनांगाचेर अन्य राष्ट्र या दुस्मान राष्ट्र परतून परतून वेडो घालून आसलीं आनी ह्या संदर्भार इस्रायल लोकांक कितें करचें म्हणून कळूंक ना. आनी ह्या संदर्भार जायेला म्हणली ती स्त्री त्या अन्य या दुस्मान राष्ट्राचो सेनाधिपती जावन आसो सिसेर हाका ती जिवेची मारता. तो इस्रायलाचेर आक्रमण करून येवन आसतना ताका पुरासण जावन ह्या जायेल्या म्हणल्या त्या स्त्रेच्या घरा वेताना तिच्या लागीं तो उदक विचारता आनी ती खंडीत जावन ताका उदक दिता. पूण ताच्या उपरांत ती तिच्या तंबाच्या त्या खुंट्यांत ताका मारून जिवेची मारता. आनी ह्या संदर्भार इस्रायल लोक तिका सदैव म्हणून आपयता. खून केल्ल्याक सदैव म्हणून आपयता. आनी हाच्या उपरांत दुसऱ्यान आमी पळयता जुडीत असो ग्रंथ. हांगासर जुडीत खंडीत जावन इस्रायलाची राणी जावन आसली आनी ती राणी जावन आसल्या त्या संदर्भार होलोफेर्नास म्हणलो एकलो दुस्मान तो इस्रायलाचेर धाड घालता आनी इस्रायल त्या लोकांक ताचे वयर झूज मारूंक तो आपोवणें दिता. ह्या संदर्भार इस्रायल लोक ताचो तो दडंग जीव पळोवन भियेतात, कंगाल जातात आनी कितें करचें म्हणून तांकां कळीत आसना. ह्या संदर्भार जुडीत खंडीत जावन वास्तवीक रितीन एक सोबीत स्त्री जावन आसली. ती त्या होलोफेर्नास ताच्या तंबाक वेता आनी ताच्या लागीं सांगता की हांव जाणा इस्रायलाच्या त्या राष्ट्राक वेची ती वाट आनी तो भोव संतोश पावता. ताच्या उपरांत ताच्या तंबांत होलोफेर्नासाच्या तंबांत संतोश संभ्रम जाता. तो इतलें आमाल पियेता तो मतिहीन जावन पडटा. त्या संदर्भार जुडीत आपल्या साकरणेक घेवन होलोफेर्नासाच्या त्या बाल्यांत ताचीच तकली ती कापता आनी ती तकली घेवन ती इस्रायला मदें येता. त्या संदर्भार इस्रायल लोक तिकाय अशेंच म्हणून सदैव म्हणून उद्गारतात. जुडीताचो अध्याय 13 आनी वाक्य 18 म्हजे दुवे महोन्नत देवान तुका सर्व स्त्रियां प्रास चड आशिर्वादीत केल्या. आनी मोगाच्यानो तिसरी जावन आसा मोरी आमची माय. ह्या तेगा स्त्रियां मदें फरक जाल्यार कितें?
पयलेंचे 2 स्त्रियो खून करणं सदैव म्हणलें तें नांव आपणयतात ह्या संवसारी रितीन. पूण मरी देवाच्या पुताक जल्म दिवन सदैव म्हणून त्यो बिरुती आपणयता. केवळ संवसारान मात न्ही, पगार सरकार समेत ती सदैव जावंक पावता. आज मरयेचें स्वर्गारोहण आमी हें फेस्त आचरण करच्या ह्या संदर्भात आमी आज आमकां विचारूंक आसा, आमी सदैव गी खंडीत जावन आमी सदैव न्हय. कित्याक साबार कश्टा नश्टा मदें पातकांत आमी जिवन आसाव. त्या देखून आमी आमकां साज मरयेची देख पळोवंक आसा आनी मरये बरी जियोंक आसा. मरी आमच्या बरेच एक सामान्य स्त्री जावन जियेली. तिच्या जिणेंत एक कश्ट नश्ट आसले. तिणें साबार फावटी सलवणी आपणायली, पूण खंडीत जावन देवाचेर विश्वास बरवसो तिणें सांडूंक ना. आपलो एकलोच पूत त्या कुर्सार उमकाळून आसतना तिच्या मनांत तिच्या काळजांत जाल्ले आटविटे आमच्यान चिंतूंक समेत साध्य जावचें ना. पूण खंडीत जावन ती जाणा आसली ही जावन आसली देवाची खुशी. आनी हाचे वरवीं ती आज सर्गा संवसाराची राणी जावन सरकार परसळता. आनी आज मोगाच्यान मरी सर्व संवसारी बंदडेतावन सर्व संवसारी पातकां कश्टां नश्टातावन सुटका घेवन सरकार आपणाक एक स्नान आपणयता. आमी आज आमच्या भारताचो स्वातंत्र्योत्सव आचरण करता. भारतांनी त्या ब्रिटिशाच्या गुलामपणांतावन सुटका आपणायिल्लो दीस हो. साबार जाणांनी आपले रगत व्हरोवन सॅक्रिफीस त्याग करून आमकां सर्वांक आज सुटका दिल्या. पूण एक सवाल मोगाच्या भावनां आनी भयणीनो, आमी न्ही जाय की आज स्वातंत्र्य गी. कित्याक आमच्या समाजाचेर एक नदर आमी घाल्यार आज आमकां कळटा की साबार कडेन जाती खाती खातीर ह्या धर्मा खातीर ह्या साबार अन्य संगती खातीर आज साबार जण आपल्या कुडीची तशेंच मतीच्या बंदडेंत जिवन आसात. आज आमकां एक आपोवणें जावन आसा, आमी ह्या संवसारी जिणेंत एक मरये बरी जिणी जियोंक, तशेंच मरयेची देख घेवन जियोंक, आमच्या संवसारी जिवितांत नितळ निर्मळ जावन जियोंक, मनांत कुडींत तशेंच आत्म्यांत नितळ जावन जियोंक. केन्ना आमी अशें जियेता खंडीत जावन आमी आमच्या जिवितांत एक बरी समाज, एक बरो राष्ट्र आमी रोसूंक शकता. आनी खंडीत जावन केन्ना आमी ह्या भारत देशाचे नागरीक जावन आसा, आमचो कायदो जावन आसा, आमी न्याय नितीन सता नितीन जियोंक, तशेंच आमी आमची सुटका आपणेवंक. त्या देखून मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक तरान आमी देवाची कृपा मागून घेवया, मरयेची मजत मागून घेवया. कशें मरयेक देवान देवदूता सांगता सर्गी व्हरून व्हेलें, तशेंच आमी आमच्या ह्या संवसारी राटवळेंतावन संवसारी जिवितांतावन सुटका आपणयल्ल्या दिसा त्याच मरये संगी सरकार सूख भोगोवंक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक तरान देवाची कृपा मागून घेवया. आनी आमचें मागणें जावन वचून दी. खंयसर मत भियाविणें आनी मनीस तकली उखलून जियेता, त्या सर्गींच्या सुटकेक म्हजो देश उबार देवा. आमेन. आमी सर्व उबे रावून आमची वावरताची उसाळणी करुया. सतमंता देवा, सर्वपदवेदार बापाक, सर्गांनी पृथ्वीचार असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुन्या तो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भी सांबावलो, अंकवार मरयेतावन सलमालो, पोंस पिलाताका ताणें कस सोंसले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका आनी पिलो,
तो मेल्ल्यामध्ये देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सरकार सोडलो, सर पदवीदार देव बापाच्या उजव्यात बसला, ते तांची आनी मेल्ल्यांची मुसबी करून घेतलो, सत्मंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलिक पवित्र सभे, भक्तांचो एकता, पातकांचे भक्षणे, कुडीचे जीवनपण, ससनाचे जिवीत. आमेन. मुखार भाव भयणीनो, मोरयेचें स्वर्गारोहण आचरण करच्या ह्या दिसा आमी मोरये माये मुखांत्र देवाक आमची कालची प्रार्थना उबारुया. बापा, आमच्या पापा साहेबाक, सर बिस्पांक, याजक आनी धार्मीक भाव भयणींक तुज्या सोडवणेच्या मिसावान मरये बरी वावर करूंक जाय आसली कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. स्वतंत्रचो दीस आचरण करच्या वक्ता आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी आनी सर नागरिकांनी शांती समाधानेन माया मोगान जियोवन सता नितीचें राज स्थापीत करूंक जाय आसली कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या बऱ्या करण्या मारिफात हे समाजेंत प्रत्येक जावन आमच्या पिरगजेच्या सर वर्गांच्या लोकांक तुजी सोडवण लाभो म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. युवा जण आमचे समाजाचें भविश्य तुजें उतार पाळच्या थंय खरी सुटका आसा म्हणलें सत. मरयेचे जिणे मारिफात समजून घेवंक जाय आसली जाणवाय तांकां तूं दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सामाजीक, आर्थीक आनी इतर शोशणाक वळख जाल्ल्या पासत आनी जैलान आसल्या निरापराधीचे सुटके पासत वावुरच्या सर्वांक तुजी घटाय आनी बोड दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या येवकारिस्ताच्या मेजा भोंवारी हजर जाल्लेल्या आमी सोमेस्तांनी न्यायनितीची समाज बांदून हाडूंक आनी अशें देवाच्या सल्वासवाच्या कामांत सक्रीय रितीन वांटो घेवंक जाय आसली कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मौनपणी आमच्या कसकी गरजां खातीर आमी देवा लागीं मागया. मोगाळा बापा, आमची खालती मागणी आमी तुज्या मुखार दवरली आनी साबार मागणी आमच्या काळजाच्या गुंडायांत आसात. ती सर्व तूं स्विकार कर आनी जे आमकां फावो ते आमकां तुज्या कृपेन तूं दी. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. स्वीकार कर, मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोरये परी जीवन आमचे तुका भेटयता, जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. तुजी उतरां आयकून उर्बेस आमकां कर, तुजी खुशी पाडो कृपेन आमकां भर. तेल्या सेवेन जीव उदार आमकां कर, मोरयेचे आदर्श घेवन धैर्यान आमकां भर. उंडो आनी वायन बापा तूं स्वीकार कर, मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. जिणी देणी आमची तुका भेटयता, सुखान तशे दुखान तुजेर पातयेता. मोरये परी क्रिस्ताक प्रकाशीत करता, सर्गीचे राज बांदूंक आमी वावुरता. उंडो आनी वायन बापा तूं स्वीकार कर, मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सौर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें साव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी केपें सेवेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवं.
सर्गींच्या बापा ओंकार मरयेच्या दाबाजीक सर्गा वर्णा दिसा ह्या तुज्या पूर्ण देण्या खातीर आनी आमच्या देशाचे स्वातंत्र्यताये पासो तुका दिनवासून आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें दराळ देण्याने भरलेली आमचे भुंयतली ही दानां तुका संतोषान ओपून दिता. त्याच बराबर समेस्त आमच्या भाव भयणीचो वावर कश्ट तुका संतोष हुस्क्याने अतिरिक्त तुका समर्पित हांव. जेजूच्या गणित मोगाच्या समर्पणांत आमची ही भेटवणी तूं मानून घे आनी सफळ कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदवेदराने ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नेतीसो आनी ह्या आमच्या फायद्याचो. तो आमची सणवाय आनी बळ तोच आमचे पवित्रपण आनी स्वतंत्राय. ताची आवय ओंकार मरी ताणें केले सडवणेचे प्रथम फळ. तिका ताणें पातकांतले निवारून मरणाच्या घासांतले सोटयली आनी अशें आमचेच संपूर्ण काही स्वातंत्र्याची कुणा आनी बरवसो तिका केली. देखून ह्या संतोष बरेच उत्सवाच्या दिसा तुवें सरकार उबारून वेल्ले आमचे माये बराबर आनी सर्गेच्या सर्व दुता भक्तां सांगाती तुझे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका सर्गी तुका जय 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 जय. सर्गी तुका सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय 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 जय. सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळी आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणता. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपसाता. उदेन दितावन आसता ते पर्यांत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशा परसा तूं समयत आसाय. देखून बापा खालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कोडू आनी रग सांवच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच अज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें,
तुम्ही समेस्त घेयात आणि हंतले पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि ससनी कराराचे हे रगत पातकांचे बक्षणे मेलच्याक तुमचे पासोत आणि समेस्त मनशा पासोत हे वारवतले हे म्हज्या उगडासा करात. बावाडतो सोगोड परगटूया. सोमी जेसू मेलो, सोमी जेसू मेलो, सोमी जेसू जीवन जाला. ओ बावरता सोगून आम्ही परगडता जेसू नव्या येतलो. बापा आमचे सडवणे पासो तुझ्या पुतान ससलेल्या कष्टा मरणासो ताच्या आनंद बरेत पुनर्जीवनपणासो आणि सरकार सडण्यासो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि तो परत येतलो म्हूण ताची वाट आमी पळयोन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणांत आमकां तुजी इश्टागात सोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीनारे रक्तांत पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेसू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी सावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव बगेवंत आमकां मरयेच्या बगेवन सुजे तुज्या बगेवन धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें वेंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी तेचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवन बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पयस सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मणयारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेल्या सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाडसोरे तुज्या पयस सभेक बावार्थांत आनी प्रतिमोगांत थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयान आयकून घे. कणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टागातींत ह्या संवसारांत अंतरलेल्या समेस्तांक मायपासान तुज्या रासांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बरो वस्तो तो संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. मोरये बरी एक नितळ निर्मळ जिणे जियोंक आनी एक दीस देवा संगी सरकार सुख भोगोंक जेजून शिकयल्ले मागणे आमी सर्व विश्वासान म्हणुया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेंचे भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशें नात्रे केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयस सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ.
तूं जियेताय आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. सम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. माया मोग सौकुर्त सावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर्वां सौभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना, पूण तुज्या उतरान म्हाका बरेकी मेळटली. तुका सोम्या तुका तुका दुनिया तुका तुका काळीज मोचे ओढाशेता दिवच्या तुका. काळीज मोचे बोडा शेता अर्गा दिवच्या तुका. अर्गा तुका सोम्या अर्गा तुका दुनिया. सोम्या अर्गा तुका दुनिया अर्गा तुका प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा महिमेक पावलेल्या ओंकार मायेच्या महिमेवंत पुताची कूड आनी रगत संतोष बरीच काळजांत घेतल्या उपरांत हे मागणे आमी तुका विश्वासान करता. आपल्या देशाचे उदरगते पासून भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नाचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद पडूं. आमच्या देशांत नीत शांती आनी मोग नंदू आनी आमी समेस्त ओंकार मुरेच्या पावलांनी चलून तिच्या सांगाता सरकार सुखेस्त जिविताचे बर्तेक आनी पुनर्जीवनपणाचे महिमेक पावूं. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमच्या मतीचो आनी काळजो सोदनी जेजू क्रिस्त आमची पावलां शांतीचे वाटेर सांबाळूं. आमेन. तो आमच्या देशाच्या सर्व लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशीं एकामेकाच्या मोगांत एकठांव. आमेन. पवित्र आत्म्याचे कृपेन सगळे आमचे प्रयत्न आनी यात्रेक आपले कुशे प्रमाणे तो सफळ करूं. आमेन.
आमेन. आणि सर पदवेदार ते बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. ओपीर बंगारान नेसून कुरपेशेल्या नेटून सोपता सर संवसाराची राणी. सर्गा सिंहासनातां देखता ती मोगाळ दिसलां सरपुण्या तिचे चरणी. पडव्या संगी मेळोन करया तिका नमन कुरपे भोवती माये प्रणाम करया मोगान. मधुर ताळ्यान आमी गावया तिचे भजन सूर्याचंद्रासवे करया आमी वंदन. पडव्या संगी मेळोन करया तिका नमन कुरपेवंती माये प्रणाम करया मोगान. मधुर ताळ्यान आमी गावया तिचे भजन सूर्याचंद्रासवे करया आमी वंदन. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां वय आशीर्वाद दिव आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपेन निमर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.